धनगरांची जी घरां असली ती 2 दीस प्रॉब्लेम चालू असलो त्यांची जी वयले जे स्लॅब असतात हे स्लॅब कोसळटाले आणि त्याच्या खातीर मंत्री बाबू आजगांवकरान आयज भेट दिली। MD नजीर म्हणटा त्या कॉन्ट्रॅक्टरान खंय ही घरां बांदल्यात। इन्स्पेक्शनाच्या वेळार ताणें कुस मारली, मात ताचो इंजिनियर आयिल्लो। हवाई येरादारी संचालक आणि बाकीचे अधिकारी आशिल्ले। ऐसा कैसा मना है? वो गिरा कैसा, किसके सर पे पड़ता था, मर जाता था कोई, तो कौन जवाबदार था? रिस्पॉन्सिबल कौन था? PWDचे रिपोर्ट आहे। रिपोर्ट आला एक अशें आसा की सर थंय आतां ओन्ली प्लास्टरच डिफेक्ट लायबिलिटी पिरियड 1 वर्स आसा। 1 वर्स प्लास्टर सुद्धा पडलो कसो जाले आतां ते समज कोणाक आता कशें सांगू शकता कोण सांगतलो हे? नाही आता तू सांगू शकता PWD स्ट्रक्चरल स्टॅबिलिटी ऑडिट करून रिपोर्ट दिला। ते रिपोर्ट दिले ना मागीर आता दुसरे खंय घरातले पडल्याला कोण जबाबदार? आता तेंगे स्ट्रक्चरल स्टॅबिलिटी सर अंतु ते आता डिफेक्ट लायबिलिटी ते सारखे करून दिवपाचे आसा तितले। घराक खंय 1 वर्साची गॅरंटी, कितेंय जाल्यार सारकें करपाची कॉन्ट्रॅक्टराची जबाबदारी। तो जाग्यार घालतलो म्हूण डायरेक्टर कॉन्ट्रॅक्टराच्या वतीन सांगता। ते पळय मर तू डिफेक्ट लायबिलिटी 1 साल तक हमारा हम उसको कोई भी है हम दारा पळते दारा आता हा ती पळते दारा सुद्धा सारखे लागणार तेजे सर्टिफिकेट दिला ती तेणे हांगा येवन चेक करून दिला की ऑफिसानूच बसून दिला कोण खबर आता हे कळटा तेजे वयल्यान बसून दिला आसतले न्ही आणि सर आता म्हणून इन्क्वायरी जाऊन दे न्ही म्हणून इन्क्वायरी जाऊन दे ये कितने आप तुझे आप क्या बोल रहे हैं? अरे जो रहते हैं वो लोग 100 साल रहने वाले आदमी है ना इधर। नहीं कुछ नहीं होगा सर, उसको हम रेक्टिफाई करके दे देंगे और कहीं भी क्रैक पूरा कुछ भी क्रैक सब हम रेक्टिफाई करके दे देंगे सर। जब तक हम लोग को सर हमारा गैंग अप्रूवल नहीं देता है, जवाबदारी नहीं देता है, हमारा टीम रेडी उसको रेक्टिफाई करके दे। चलो कर सब स्टँडर्ड बांदकामाची चौकशी करूंक नवी समिती नेमल्या खरी। समिती आनी तिचे चौकशे फुडें कितें जाता तें जाता। सध्या ह्या घरांनी दीस कशे काडप ह्या प्रश्नांक अजून तरी जाप ना। प्रुडंटा खातीर विनोद मेथर।